व्हडल्या गोंयांत अर्दो डझन वयर गोरवां पोटांत इबाडून सोंपली. बारीक बारीक पाडकाय मरतात. तांच्या शेणांत व्हायरल इन्फेक्शन मेळ्ळां. मात दोतोर वेळार येनात, वखदां मेळनात आनी वखदां विकती हाडल्यार दिवंक दोतोर ना, गाडयो ना आनी कितें ना असलीं कारणां सांगतात. एनिमल हजबंड्रीच्या पणजे हेडक्वॉर्टर्सा कडच्यान 8-10 किलोमिटराचेर सरकाराच्या गोरवां सांबाळ वेवस्थेची ही परिस्थिती. दोतोरांक विटिल्ले दुदकार निमाणे प्रुडंटा मेरेन पावले. दोतोर म्हटल्यार आतां दोतोर काम करना, तांकां दवरून फायदो ना न्ही. थंय काम करता तांकां दवरा आनी हाडा न्हू तुमी. आमचो तो इशू. आमकां मेन थिंग म्हळ्यार त्या वाठाराक दोतोर जाय. तो वाठार व्हडलो जाता, कळ्ळें तुमकां. आनी त्या वाठाराक म्हणजे व्हडले जाता म्हणजे आतां तो वेटेनरी असिस्टंट आहा तेजेर मागीर सर्वेचो हे प्रेशर आनी कितें त्या एका कारणाक लागून तो पावना मागीर ट्रिटमेंटाक. आमी सरा कडेन मागणी केला, डायरेक्टरा कडेन, की आमकां एक दोतोर जाय, अवेलेबल जाता जाल्यार दवर म्हणून. थंय तांकां ट्रान्सफर करता म्हणून सांगला तेणी स्टाफाक थंयच्या. कोण काम करिना तेका, कोण काम करिना तांकां ट्रान्सफर काडटा म्हणल्यार इमिजिएटली, म्हणजे सामकी फास्ट एक्शन घेता म्हणल्यार तेणें. आतां पळोवया तो कितली तेजी हें करता, तो करता जाल्यार पळोवचें पडलें न्ही. थंयच्या उदकांत गोगलगायी चड आशिल्ल्यान गोरवांची भलायकी इबाडल्या आसुये म्हूण सुरवातीच्या वैजकी चांचणेचो दुबाव. वेळ प्रसंगाक दुदकारांक सगळो आदार दिवपाची तयारी खंय एनिमल हजबंड्रीच्या डायरेक्टरान दाखयल्या. मुख्य म्हणजे ती स्नेल्स आसा तेची कंट्रोल जावपा जाय. पूण अशे जाग्यार की ज्या जाग्यार पॉन्ड्स आसता, मार्शी प्लेसीस आसता आनी तेंच उदक जर गोरवांक जर फ्रेश उदक बी जर दिवना जाल्यार ताचे चान्सीस चड आसता. अशा जाग्यार स्नेल्स कंट्रोल करीत जाल्यार हो प्रॉब्लम सॉल्व जाता. मुख्य म्हणजे कांय ना, रेगुलर दिव आमी रेगुलर करपाचें आनी उदक हें फ्रेश फ्रेश वॉटराचें उदक दिवपाचें. लोक म्हणटा कितें वखदां ना, 9 वखदां आसा, पूण 9 वखदां आसा तीं आयल्यार एक खंयचें नात आसा. पूण प्रत्येक वखदाक सबस्टिट्यूट आसता. आतां ताणें सांगलें दंतांचें वखद समजा त्या नांवाचें ना जाल्यार त्याच वखदाची आनी 2 नांवां आशिल्लीं आमचे कडेन आसा, दंतांच्यो गुळयो आसा आनी त्यो आमी तांकां फ्री ऑफ हें दिता आनी त्यो दिल्ल्यो आसा. तांणी सुद्दां दिल्ल्यो आसा, हांवें चवकशी केली, तांणी दिल्ल्यो आसा. ती दंतांची वखदां आमचे कडेन आसा. आनी ज्या जाग्यार आमी वर्साचीं वखदां घेतात सगळ्यांत, आनी ज्या जाग्यार समजा खंय अत्यावश्यक आसलीं इमिजिएटली जाल्यार ती सांगल्या उपरांत आमी इमर्जन्सी घेता आनी ती सप्लाय करता. तो प्रॉब्लम ना. मेन प्रॉब्लम तांचो ती मार्शी एरिया आनी ज्या ते पॉन्ड्स आसा ते पॉन्ड्स तांणी ट्रिटमेंट त्या स्नेल्सचो बंदोबस्त करपा जाय. आनी ताचे खातीर तांकां सांगलां हांवें कितें करपा जाय तें, आनी तें जर करीत जाल्यार हो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी तुळशीदास च्यारी.